खुशी हांव परत आनी एक फावटी ह्या मतदारसंघात काम करपाची इच्छा प्रगट केल्या. हांव ह्या मतदारसंघात म्हाका कितें मेळ्ळां, ह्या मतदारसंघात म्हाका चडांत चड म्हणटी आपुलकी मेळ्ळ्या तुमची सगळ्यांची. हांव जेन्ना असो वयतालो त्या रस्त्या वयल्यान तेन्ना लोक अरे बाबू आमचो मरे, आमचो बाबू आयलो ते म्हणले उतर आपलो बाबू. हे आमी कमयला ना, आमी कमयला कितें आपुलकी, आमचो बाबू. ह्या मतदारसंघात तें म्हाका मेळ्ळें. ह्या मतदारसंघात हांवें कामां खूब केली. कितें आसलेलो मतदारसंघ आनी कितें जालो हें सगळ्यांक तुमकां खबर आहा. शेतकामीन समज शेतकामा भितर तुमी समज काम थंय म्हाजो आदार आसतलो हें कांय ना, दुबाव ना हेजे भितर, हें व्हडलें काम न्ही. पण आमी सगळ्या बाबतींत काम केलें. तूं जाणा आसतलें तुमी की 99 जेन्ना आयलो तेन्ना उदक पावूं नासलेलें, हांगा रस्ते पावूं नासलेले, लायट पावूं नासलेली. ही परिस्थिती, त्या परिस्थितींतल्यान आमी मुखार सरले आनी तुमचो पाठिंबो, तुमचो आदार मेळ्ळो म्हाका. 4 फावटी तुम्ही म्हाका निवडून हाडलो. आज ह्या मतदारसंघात हांव आयलो कित्याक 4, 5, 4, 4.5 वर्सां जालीं ह्या आमदारान लक्ष घालूं ना हांगा. ह्या मतदारसंघात कांयच हें करूं ना. म्हाका काडलो आनी बीजेपीन थंय धाडलो मडगांव. म्हणून हांव भायर सरलो. ह्या मतदारसंघात परत एक फावटी ह्या मतदारसंघात सेवा करता आनी तुमच्या हेजेर हांव परत ह्या मतदारसंघात आयलो. तुमी ह्या मतदारसंघात कामां सगळीं केली. आमी नोकऱ्यो सुद्दां भरपूर दिल्यो, पण सगळ्यांक पावूं ना. कितें जाता, तुका मेळ्ळी आपल्याक मेळूं ना म्हणटा, तो म्हणटा तुका मेळ्ळी आपल्याक. ह्या मतदारसंघात शेतकाराचे प्रश्न हांव सोडटलोच, पण म्हाजो एकच प्रश्न आनी एकच डिमांड आहा. ह्या मतदारसंघात नोकऱ्यो हर एक घरांत मेळपाक जाय. तो एम्प्लॉयमेंट घेवन हांव भायर सरतलो. एम्प्लॉयमेंटचो प्रश्न घेवन भायर सरतलो. हाडलो येदोडलो एअरपोर्ट सगळ्यां कडेन झगडून कांय फायदो मेळूना. आमचें लुकसाण जालें. भायले लोक आयले आनी ते आज मजा मारतात. आनी मतदारसंघात आमचे जाणा तुमी टॅक्सीवाल्यांक सुद्दां पार्किंगाक जागो दिलो. आमी सगळें कितें आमी केलें, पण आमकां भायर दवरलें. आनी तें दिवपाक आनी आज त्या जी एअरपोर्टा खातीर जागा घेतली, आज कमीत कमी 1 करोड जागा तें घेतलेली आहा. थोडी जागा एअरपोर्टार वयतली, पण बाकीच्या जाग्यार खुबशे प्रोजेक्ट येवपाचे ते आमच्या हातींतले वशीत. म्हणून हांव भायर सरला आनी होच प्रश्न, नोकरीचो प्रश्न घेवन हांव ह्या मतदारसंघात तुमच्या कडेन वोट मागता. तुम्ही सगळे जागे आमची जागा आनी आमच्या भुरग्यांक फुडें लायफ मेळपा जाय, आमच्या भुरग्यांक फुडें फ्युचर मेळपा जाय. जाल्यार आमी एक संग रावपाची गरज, एकठांय रावपाची. हें कितें, हें बारीक काम. आज खुबशे लोक आयल्यात, पण ते जे लोक आयल्यात तांकां कितें दिसता की पयशे दिल्यार मतां मारतले म्हण तुमी, अशें म्हणून लोक आयले. फुडें ह्या गव्हर्मेंटा कडेन झगडपी कोण ना आनी हेंच्या कडेन ती ताकदय ना. हे सगळे कॉम्प्रोमायज लोक. फाल्यां गव्हर्मेंट चूप राव म्हणल्यार चूप रावतले. आमी झगडून काम केलं म्हणून हो मतदारसंघ इतलो मुखार आमी हाडलो. म्हणून आनी ती आपुलकी आनी तो प्रेम आनी ती पाठिंबो म्हाका मेळ्ळो. हांव जाणा, असो समज गाडींतल्यान गेलो, अरे आमचो बाबू गेलो अशें म्हणटाले. हें कोणाकय मेळना. हें तुमी म्हाका दिलां, प्रेम आनी आपुलकी. आनी हेंच घेवन म्हाका फुडें वचपा जाय आनी ह्या खातीर झगडपा जाय. म्हणून तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता परत एक फावटी ही नोकरी करपाक, परत एक फावटी ही तुमची सेवा करपाक आनी परत एक फावटी त्या विधानसभेन तुमचो आवाज करपाक तुमी म्हाका भोवमतांनी निवडून दितले अशें आशा व्यक्त करता. आभार मान बाबून आमकां मशीन आणि टॅक्स नागरूक दिल्याबद्दल बाबूचे खूप खूप आम्ही आभार आहे. आणि ह्याच्या पुढे बाबूच्या पाटल्यानच जावतले आणि बाबूक निवडूनच हाडटले.